सकाळचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. नव्या वर्साच्या दुसऱ्या दिसान घेतलो दुसरो रस्तो बळी. खांडेपार हायवेच्या हडबडीत कामान घेतलो मनीस बळी. गोमेगोट डायरेक्ट चंद्रारचो अनुभव. पार्किंग स्लॉट इबाडटा भलायकी. निखळल्यात गटारांच्यो लादयो. नियोजन शून्य पार्किंगेक लागून कारवाल्ल्यां भितर केस्ताव देखो फुसाव. नेरूल स्पोर्ट्स क्लबाक 5-2 गोलांनी हारायलो गिरदोळी क्लबान. UCT ट्रॉफी इंटर विलेज फुटबॉल सर्तीचे सेमीफायनलीत मेळयली सुवात. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. पणजे स्मार्ट रोड कॉन्ट्रॅक्टरान नव्या वर्साची देख घालून दिली तीच गोयभर आता बाकीचे कंत्राटदार घालून दिवपाक लागल्यातशे दिसतात. फुडले जोत तशे फाटले जोत. रस्तो कंत्राटदाराच्या बेजबाबदार कामान मंगळारा रातीकडेन खांडेपारा एकल्याचो बळी घेतलो. नव्या वर्साचे 2 तारखेक तेच घडले जे पणजे 1 तारखेक घडिल्ले. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आम्ही आता ते जंक्शनाची आता खांडेपारा आणि खांडेपारा हो रोड जो आसा बायपास केल्लो आसा. बायपासाचेर हे रोडाचेर दोन्ही सायडी सर्वीस रोड केल्ले आसा. पूण सर्वीस रोड केला खरो पूण हाका वन वे करूना. वन वे करूना म्हणटकीर खांडेपारचे लोक जे आसा येतात ते फोंड्या वचपाचे हेच रोडान येतात ओल्ड रोडान जातात आनी एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा. कित्याक राती हांगा एक्सिडेंट जालो आनी एक्सिडेंटान तो हांगा सोंपलो. म्हणटकीर जे एक्सिडेंट जावपाचें कारण इतलें की हांगा एक म्हणल्यार लायट ना, स्ट्रीट लायट ना. दुसरें म्हणल्यार हांगा प्रोपर सायन बोर्ड ना. आनी तिसरें म्हणल्यार हांगा रोड खंयच्यान वता तें कांयच कळना. एक काळोख आहा काळखाक कोणी कितें जावपाक शकता. होच प्रकार म्हणल्यार राती एक्सिडेंट जावपाचो प्रकार हो गव्हर्मेंटाचो फेलियर म्हणल्यार. कित्याक आज एक्सिडेंट हे वर्साक एक्सिडेंट जायत स्टार्ट जाले आतां. ही वाडून जाल्ले एक्सिडेंटांची एक नाल्यार एक एक्सिडेंट जायत आसा. कित्याक हो गव्हर्मेंटाचो पळय हे रोड करता पूण प्रॉपर कांयच गायडन्स ना. कोणाकच गायड करना कांय करना ताका हो एक्सिडेंट जाता. आनी हे मरणाचे प्रकार खूब वाडत आसात. ताका लोकांचो डिमांड आसा की हो जो रोड आसा वन वे करता आनी लोकांक एक सुरक्षा दिवची. काल रातचे 8:30 वरांचेर हांगा एक एक्सिडेंट जालो. 2 व्हिलर आनी ती बोलेरो एक गाडी राजस्थान पासिंग आशिल्ली ती. तो हो सिंगल रोड समजलो वन वे समजलो आनी तो एक्सप्रेस येतालो आनी रॉंग सायडीन आसलो. तो खंयच्यान येतालो तो फोंडेच्यान बेळगांव वचपी बोलेरो आनी 2 व्हिलर आमचो सुरेश नायक आशिल्लो कपर अडेवलो तो घरा वयतालो. ह्या रोडच्यान वयतालो. दुसरें कितें हांगा स्ट्रीट लायट हांगा फाटीं 1 वर्स जालें हांगा एक सुद्दां स्ट्रीट लायट हांगा स्ट्रीट पुलाक ना. फूल काळोख आसता. तितून इंटरस्टेट गाडयो आसा पळय न्ही त्यो फोंडेच्यान येता आसतना 4 लेन समजून येता. आनी हांगा अचानक पळयत जाल्यार एक 70-80 मिटर जो आहा पळय न्ही रोड तो सिंगल रोड आसा. सो थंय बोर्ड सुद्दां ना. थंय एक्चुली बोर्ड आसपाचें आशिल्लें की एक ते सिंगल रोड आसा. आनी दुसरें आमी लास्ट टायम केल्ले ते हेंच्या नॅशनल हायवे इंजिनियरांक धरून आनी ट्रॅफिक पुलिसाक धरून की हो वन वे करचो म्हणून. आनी हो वन वे केल्लो तेन्ना 2 म्हयने हांगा एक सुद्दां एक्सिडेंट जावंक नाशिल्लो. आतां कशें जालां हांगा हेचे बॅरिकेड्स ओपन केल्ल्या कारणान फोंडेच्यान बेळगांव वयता आनी खांडेपारच्या फोंड्यान बीन थोडे शॉर्टकट पट्ट्यान होच रूट धरता. लोकांचें हें चुकता. जेन्ना पयलीं हे वन वे केल्ले तेन्ना बरें आशिल्लें. आतां सगळें मिक्स जालां आनी एक्सिडेंट चान्सीस वाडलेले आसा. काल सुद्दां हो एक्सिडेंट जाला पळय न्ही हो तितूलोच प्रकार. सर हे रोडाची आतां एक लोकांचो डिमांड इतलो आसा की हो वन वे करचो आनी हांगा सायन बोर्ड बी वर्किंग करपाक सायन बोर्ड लावचे म्हणून. तर हांगा कांयच दिसना तशें. Regarding this local demands, we write to the PWD also. We have called a contractor and all. Okay, त्यांच्या कडेन डिस्कस करून ताका वर्क इन प्रोग्रेस एंड ऑल लावपाक लायता. प्लस सेम रिगार्डिंग सायन बोर्ड्स we will ask the PWD to install that immediately. And we will see how we can improve this accident. कशें कितें जाता कशें improve करूं शकता. We will sit with the PWD and all we will decide. वन वे करपाचें. One day we will take a call on that also. We will check how it is feasible. डायवर्शन करपाक मेळटा तेवढेच्यान. Diversion जाता. Already आमी सगळ्या last time we were requesting public to use service road. थोड्या जाणटे आसता आपल्याक बेगी पावूंक यूज करता आनी मागीर एक्सिडेंटाक स्टार्टींग वॉटेवर
implementation is there. We are making aware to the public also, and we issue challenge. अनेक लोकांची मागणी आसा ट्रॅफिक पोलीस डेप्युटी करची So traffic police regularly असता during school hours. We have also asked deputy collector notification because we have also school hours and heavy vehicles with restrict करून माझा staff is already throughout traffic. तसं कालचे रात्री केसवातेर एक ॲक्सिडेंट जाला आणि आमच्या लागींच्या वाठारांतलो कुट्टी वाड्यावलो एक सुरेश नांवाचो भुरगो ॲक्सिडेंटान सोंपलो. आयज ॲक्सिडेंट जावपाक कारण कित्याक रस्ते वेवस्थीत नाय. रस्ते आहल्यार रस्तो फोंडकूल पडलेले आहाय. प्रॉपर सायनबोर्ड नाय हांगा आनी हांगा खंयचेच ऑथॉरिटीचे लक्ष ना. ना म्हणून PWD बोर्ड्साचें लक्ष ना म्हणून RTOचें आनीक ट्रॅफिक सेलाचे लक्ष ना. आनी हो गोंय सरकार आहा एकाय बीन कांय पडलेलें ना. सगळे सुशेगाद न्हिल्ले. लोक मरत आहा. लोक मरता रस्त्यार कोणाचे चुकीक लागून हेंची बेपरवा लागून आयज लोक मरता रस्त्यार. आनी ह्या खांडेपारा इतले क्रिटिकल जाल्ले आसा आनी खबर आहा हिंगा मेजर जे काम उरलेलें तें स्टार्ट जालां आतां 2 म्हयने जाले स्टार्ट जालां. एक ट्रॅफिक पुलीस आमकां हांगा दिसना. आतां जे पोलिशान सगळे ट्रॅफिक येता ते खांडेपार पावले काय ना अननेसेसरीली ते रायट हँड टर्न घेता आनीक जो नवो पूल आहा तेचेर वचून भरती जाता. इट इज व्हेरी एक्सिडेंटल कित्याक रोड क्रॉस जाता थंयसर इंटरसेक्शन जाता ते आमी बंद करचे म्हणून कितले म्हयने फाटीं सांगलेले पूण सरकार तेजेर कानूच घालयना. हांगा जर पुलीस डिप्लॉय केल्यार न्हू ट्रॅफिक स्मूथली वयता आनी एक्सिडेंट जावपाचे काम चान्सीस थोडे आसा. ते एक्सिडेंट जाला थंय आनी थंय जोरान स्पिडीन येता गाडी कशी आनी थंय सायडीन एक घर आहा ते सदांच तोपळा ते घरांत आनी जातीतलो बेगीन गव्हर्मेंटान स्पीड ब्रेकर घालपाक जायो. जातीतलो बेगीन राती एकटो एक्सपायर जालो थंय ऑन द स्पॉट गेलो. कित्याक थंय सामकें वन वे जाल्ल्या कारणान सगळे कांय बोर्ड बी गायना सारको त्या कारणान गाडी फास्ट येता गाडयो फास्ट येता स्पीडीन येता सारक्यो. जातीतलो गव्हर्मेंटान स्पीड ब्रेकर घालपाक जाय थंय आनी बेगीन आनी इस्माळाची भुरगीं रावता न्हू आतां आनी भंय दिसता. जातीतलो बेगीन स्पीड ब्रेकर घालूंकूच जाय थंय. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी. गोयचे फामाद मेडिकल कॉलेज गोमेको. भलायकी मंत्री म्हणटा सगळे कडेन सगळे तरेच्यो सुविधा. मुख्यमंत्री सांगता भिवपाची गरज ना. प्रत्यक्षात कितें पळोवपाक मेळटा तर भितरले रस्ते काबार, खडी पाताळल्या, मडी हालतात, पेशंट डॉलतात. पार्किंगेचे आदी जंपिंग जाता. थोडक्यात डायरेक्ट चंद्रार गेल्ल्याचो फुकट सवाय अनुभव. पळयात देविदास गांवकाराचो स्पेशल रिपोर्ट. गोंय राज्यांतली सगळ्यात टॉप लेवलाची मेडिकल कॉलेज आणि त्याच बरोबर आमचे बांबोळे हॉस्पिटल ज्या जाग्यार सगळ्या तरेचो बरो हायफाय ट्रिटमेंट मेळटा
पूण जेन्ना हॉस्पिटलांत जेन्ना आमी एंट्री करता त्या वेळाचेर जो एंट्री करपाचो एंट्री वाटूच आसा, रोड जो आसा थंयसर लादयो ज्यो आसा हल्लेले आसात आनी ताका लागून वाटे वयता आसतना कोणाचो पांय भितर वचपाक शकता। आनी ताच्या पलीकडे जर आमी पळयलें जाल्यार जेन्ना कोणी गाडी घेवन येता ट्रिटमेंट करपा खातीर, खास करून काणकोण, केपें, सांगे, पेडणे सयले लोक, पूण जेन्ना ते पार्किंग करपा खातीर गाडी पार्किंग एरियेक भितर घालता त्या वेळाचेर पार्किंग करचे आदीक जंपिंग सुरू जाता, कारण जो एंट्रन्स आसा तो पूर्णपणे इतलो ओबड धोबड आनी मदें कठड्यात निर्माण जाल्लेले आसा। कांय कडेन लादयो घातले ते फुटून भितर गेल्लेले आसात। आनीक जेन्ना हांगासर जर पळयलें जाल्यार क्रॅशराचेर जे फातर आनी खडी सुटून पडटात तशा तरेचें सिच्युएशन हांगासर जालां। ह्या संबंधीन कितल्याशे जाणां हांगा यो वच करपी लोकांक विचारलें, अरे हांगा परिस्थिती कितें आसा म्हणून। दर एकलो म्हणटा की म्हाका भंय दिसता। गोंयचे सीएम सांगता की भिवपाची गरज ना, आनी पूण हांगासरले सगळे लोक भितात ही अशी परिस्थिती कित्याक। आनी हांगासरली ही जी पार्किंग परिस्थिती जर जाग्यार पडली ना जाल्यार हाका लागून मोठे मोठे प्रॉब्लेम क्रिएट जातात। आठवड्यांतल्यान एक आठवडो सुद्दां खंय केन्नाच असो वचूना की हांगा एक्सिडेंट जावना। जेन्ना गाडयो दोन गाडयो येता आनी एकामेकाक सायड दितात त्या वेळाचेर दोन्ही गाडयो बऱ्याचशा फावटी लागतात। त्याच बरोबर जेन्ना कांय लोक जेन्ना पयसुल्ल्यान येतात त्या वेळाचेर बेगीन पावना बसीर आयला म्हणून खास करून काणकोण, केपें सारकेले लोक जे आसात ते स्पेशल गाडी करून घेवन येता, पूण जेन्ना हांगा पार्किंगा भितर घालता तेन्ना ती गाडी मुळा लागता आनी त्रास जाता। त्या वेळाचेर गाडी घेवन येयलो मनीस आनी गाडी चलोवपी ड्रायव्हर हांचे मदेंय क्लॅशिंग जातात। सरकारान ह्या गजाली कडेन इमिजिएटली लक्ष घालून हांगासर पार्किंगाची जी फॅसिलिटीज आसा ती बेगिनान बेगीन जाग्यार घालची आनी बऱ्या तरेन लोकांक सेवा दिवची। भलायकेच्या बाबतीत आम्ही सगळे तरेचे केअर घेतात अशें भलायकी मंत्री सांगता खरो, पण हॉस्पिटलाच्या आवारात प्रवेश करतनाच भलायकी इबाडटात ते भितरले रस्ते, गटारांच्यो उक्त्यो लादयो आनी हाडबडीत पार्किंग एरिया। हे जे देखाव तुम्ही पळयतात ते गिमांतले। पावसांत पार्किंग एरिया आनी गोमेकोच्या मुखेल दरवटे म्हऱ्यांत धोंपरभर उदक सांठून उरता आनी कितलींशींच वर्सां जालीं हें चल्लां। आनी कितलो तेंप अशें चलपाचें काय? कोण दितलो जाप? गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार आनी संगीता ओली। घेऊया एक ल्हानसो विसव। विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो। देशभर जाल्ल्या ट्रक संपात गोंयचे ट्रक धनी वांटेकार जाल्यात। ऑल इंडिया युनियनाच्या देशव्यापी संपाक सपोर्ट करताना गोंयांतले ट्रक धनी बुधवारा राती 12 मेरेन ट्रक बंद दवरतले। हिट अँड रन प्रकरणातल्या दोशींक खर ख्यास्ताची तरतूद आशिल्लो नवो कायदो केल्ल्यान त्या विरोधात देशभराच्या ट्रक आनी बसवाल्यांनी सोमारा संप चालू केलो। मंगळाराय संप चालूच आसलो। केंद्रीय गृह सचिवा बरोबर ऑल इंडिया मोटर ट्रान्सपोर्ट काँग्रेसीच्या शिष्टमंडळाची उलोवणी जाली। शेवटाक ख्यास्त आनी दंड लागू करचे नात अशें सांगल्या उपरांत म्हाल व्हरपी आनी ऑयल ट्रकवाल्यांनी संप आटापात घेवपाचें थारायलां। ऑल इंडिया मोटर ट्रान्सपोर्ट काँग्रेसीन संप फाटी घेवपाचो उलो मारला। हांव सगळ्या गाडयेकारांक रिक्वेस्ट करता की गाडयो मातश्यो बंद दवरच्यो फाल्यां आनी सगळ्यांक आमकां सपोर्ट करचे। आता मागणी कितें जो मेरेन हो कायदो चेंज जालो तो मेरेन तुमी गाडयो चलोवचे ना? फक्त आमी पळय आमी ऑल इंडिया युनियनाक सपोर्ट करता, सो तेंचो एका दिसाचो स्ट्रायक आसा, सो आमी एक दीस गाडयो बंद दवरतले। फाल्यांचो दीस गाडयो बंद? आयज रातीक 12 खंयच्यो गाडयो बंद? सगळे ट्रक, आमचे ट्रक, तुमचे सगळे ट्रक जे आहा पळय ते बंद दवरतले। प्रायवेट ट्रक करांकूच ना, सगळ्यांनी मेळून करूंक जाय तो। ओके, म्हणजे आयज तुमी जमले सगळे ट्रकां जमले खंयच्या भागांतले? ऑल गोवा ना आयज जमले ऑल गोयचे आहा, ऑलमोस्ट ऑल गोवा। ऑल इंडिया पळय ड्रायव्हिंग हे आहा पळय ड्रायव्हरचे आमी स्ट्रायक करता, सगळ्यांनी आमी बंद करता 3 to 4 तारीख मेरेन सपोर्ट करता तेंकां आमी ऑल ओव्हर इंडिया ड्रायव्हर। कितें तो म्हणजे कायदे आयला कायदे अरे एकाक लागले मरे रिटर्न घेवं म्हणून ते आमी स्ट्रायक करता। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी निखिल जल्मी। कामगारांक किमान वेतन दियात, मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान उद्योजकांक सुचोवणी दिल्या। राज्यातल्या मुखेल उद्योजकांकडेन मंत्रालयात बसके वेळार चर्चा करताना तो उलयतालो। आयडीसी लोगोचे मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार उक्तावण केले। पळयात पुराय बातमी। Goa IDC has come up with a new logo. They have shared their scheme, and from what we were looking at it as a regulatory department, today we can see
that it is really focusing on development. And in fact, organizing Invest Goa this month itself is a proof that it's a progressive step towards development that IDC has taken. So heartiest congratulations to the entire team. Main thing. So it is not, depending on the bureaucrats or the people who are working down to use their flimsy ideas and manipulate the regulation. Each and every part of the regulation has been clearly mentioned that. Even, I'll just give the example, previously if somebody after getting the allotment letter or plot to make a lease deed, every time they used to send it to the advocate, and each time advocate was adding on one rules, their own department advocates only were adding, wherein they were trying to, pressurize or put some thing in a industry so that it can be caught somewhere later on. So this kind of thing was there. So here now even the draft regulation, in draft regulations, see allotment, lease deed, transfer deed, tripartite deed, entire format is mentioned in the regulation. Goa Industrial Development Corporation तो न्यू लोगो which itself is a Goa GOA तुम्ही पळयत जाल्यार तुमकां कळटलो which is again green हातूंतल्यान आनी आमी जशें म्हणटा की आजुनूय बी मोर एंड मोर इंडस्ट्रीज इन्वेस्टमेंट गोंयांत येवपाक जाय ताच्या खातीर ज्यो पॉलिसीज बदल्ल्यात ताज्यो हायलायटूय तुमकां दिता आनी नेक्स्ट वी आर डिक्लेरिंग द इन्वेस्ट गोवा समीट 2024 which is starting from the 29th of January in Convention Center Pune. Goa government and CII म्हणजे इन्वेस्ट इंडिया परत CII गोवा IDC हे सगळे मिळून इन्वेस्ट गोवा 2024 समीट आमी ऑर्गनायज करता. ह्या दोनूय कामां खातीर म्हाका दिसता आज पयलेच फावटी तुमी इंडस्ट्रीज एसोसिएशन सगळ्या लोकां कडल्यानूच आयकलें त्या खातीर तितकोच ताज्या पलीकडे विशय कांय नाशिल्लो. जस्ट इंडस्ट्रीज एसोसिएशन जे आमी न्यू रेग्युलेशन्स जे केल्या तितून सिम्प्लिफायड द प्रोसेस विथ द सिंगल विंडो क्लियरन्स फॉर द लँड अलॉटमेंट एंड कंस्ट्रक्शन दॅट इज वन. सेकंड वन लॉजिस्टिक वेअरहाउस IT and IT enabled services given industry status. Third one is liberalize the transfer and sublease mechanism allowing the ease of exit for business. First time he policy held me. And incentives for the women entrepreneurs, intellectual property holders and startups and for the sustainable measures. And last one is a commercial plot and 20% of the industrial plots is available through the simplified auction route. हातूंतल्यान हे प्रोसेस जे आसा आमचे रेग्युलेशन जे नवीन हाडला तेजे हायलायट आसा. इतकेच बाकीचे आमचे गव्हर्मेंट पॉलिसीज तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. गोवा इंडस्ट्रीज ग्रोथ एंड इन्वेस्टमेंट प्रमोशन पॉलिसी 2022, गोवा इलेक्ट्रिक मोबिलिटी प्रमोशन पॉलिसी 2021, गोवा लॉजिस्टिक एंड वेअरहाउस पॉलिसी 2023 and गोवा स्टार्टअप पॉलिसी 2021. हे सगळे मॅक्झिमम प्रमोट आनी हे करपा खातीर गोंयांत चडांत चड इन्वेस्टमेंट येवची म्हणून आमी इन्वेस्ट गोवा 2024 which is we are organizing on the 29th of January in a Taj Convention. Thank you. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गिरदोळी क्लबान नेरूल स्पोर्ट्स क्लबाक 5-2 गोलांनी हारायलो. गिरदोळी क्लबान जैत मेळोवन UCT ट्रॉफी इंटर विलेज फुटबॉल सर्तीचे सेमीफायनलीत सुवात मेळयली. पळयात रोमांचक डावपेच. युनायटेड क्लब ऑफ तालावलेन ही फुटबॉल सर्त घडोवन हाडली. तालावलेच्या सरकारी शाळेच्या खेळामाळार ही सर्त रंगली. गिरदोळी क्लबाचो शेल्डनान 5 गोल केले जाल्यार नेरूल पंगडाचो अनिकेत आनी आनंद हांनी दरेकी 1 गोल केलो. रॉय बार्बोसा संघटीत क्लब ऑफ तालावलेन गिरदोळी पंगडाच्या शेल्डनाक मॅन ऑफ द मॅच किताब पेटायलो. पळयात रंगतदार खेळ.
365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. गोंयांतले हवामान 4 जानेवारी मेरेन सुके उरतले, पण 5 ते 8 जानेवारी मजगती कांय सुवातांनी पावस शिरशिरतलो, हवामान विभागान अदमास उक्तायला. गोंयांत फुडल्या 3 दिसांत उण्यांत उण्या तापमानात व्हडलोसो बदल जावपाची शक्यताय ना. फुडल्या 48 वरां मेरेन चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान सुमार 33 आनी 22 डिग्री सेल्सियस उरतले, जाल्यार 5 ते 8 जानेवारी मेरेन कांय सुवातांनी पावस शिरशिरतलो. देखून नुस्तेमारी करप्यांनी दर्या देगेर वचचे न्हय, IMDन सल्लो दिला. 4 जानेवारी मेरेन हवामान सुके, 5 ते 8 जानेवारी मेरेन उटांगराचो पावस. नुस्तेमारी करप्यांनी दर्या देगेर वचचे न्हय, IMD. सकाळी धुक्याची शक्यताय. बुधवारा मळब उरतले नितळ, तापमान 33 ते 22 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. आणि आजचे हे कोकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.